आमकां हे मातशें वाज आयले हे कितें चलता म्हणून वायल्ड लायफ सँक्चुरीन. There are too many projects are being approved there. A lot of pressure is being put on State Wildlife Board to approve this project. आता पहिले प्रोजेक्ट आनी अप्रूव केला इन सुर्ला गांवांत स्पेशल टुरिझम रिसॉर्ट सुरू करपाचें ताणें कॉन्ट्रॅक्ट दिला. दॅट इज इन द टायगर रिझर्व कोर झोन ऑफ द टायगर रिझर्व. The total cost of the project is more than 8 crores. And most interesting feature of the project is, in the middle of the wildlife sanctuary, they are putting this resort, and they are surrounding the resort with an electric fence. समजालें न्हू? तशें आयले आनी ते इलेक्ट्रीक फेन्स घालता कित्याक म्हणून ते जानवरां तेजे भितर वचूंक जायना म्हणून. So in the wildlife sanctuary, they are putting an electric fence to prevent the wildlife from moving in their own sanctuary limits. And the most interesting is that the contract for construction of the resort is gone to Fomento Resources. Fomento Resources, a mining company, ते आता कितें resort construction करता तुम्ही समजा. But that is the contract. The contract paper is here. We got on the RTI. And you will find more information about Surla project in these papers here. You can take the copies when you go. All the groups are opposing Surla project. Equivalent project is put up in Mole. Again, expansion of tourism resort. मागीर वेदांताची proposal आयल्या loading and unloading of coal in Kale wildlife, this Mole wildlife sanctuary, ती आता हायकोर्टान बंद केल्या. ती स्टेट वायल्डलायफ बोर्डा कडेन आयल्या. ताणें आतां बरो डिस्कशन जालो. ताणें मागीर अजॉर्न केलें. लास्ट वीक इट केम बॅक ऑन द अजेंडा एज ओनली आयटम. की इतलो इम्पॉर्टंट आहा पळय तांचो की सिंगल वन आयटम ऑफ वेदांता फॉर लोडिंग मायनिंग ऑपरेशन इज बिकम द मेन अजेंडा ऑफ द स्टेट बोर्ड ऑफ वायल्डलायफ. देन बिकॉज ऑफ सम रिजन दॅट मिटींग हेज बीन अजॉर्न. पण तो परत जेवपाचो आहा. कित्याक आमी कितें विचारता कित्याक स्टेट वायल्डलायफ बोर्ड आहा तो, यू आर इंटरेस्टेड इन प्रमोटिंग टुरिझम, यू आर इंटरेस्टेड इन प्रमोटिंग लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑपरेशन्स, यू आर इंटरेस्टेड इन युअर डबल ट्रॅकिंग. वेन आर यू गोइंग टू बी इंटरेस्टेड इन द वाइल्ड लाइफ? You are appointed to look after wildlife and wildlife habitat. Why are you looking after the interests of everybody but the wildlife? They can look after themselves. No? Vedanta can look after itself. And this Goa Forest Tourism Corporation, they can look after themselves. Forest Department can look after them. Who is looking after interest of wildlife? And why State Wildlife Board is only looking after projects which are meant to further the interests of tourism and mining companies and so on in the world? That is the question we are asking today. कित्याक तुम्ही काम करतात, तुम्ही स्टॅट्युटरी बोर्ड तुम्ही आसात, हे तरी काम सारकें करा. वायल्ड लायफाच्या भाशेन ताचें मातशें पळयात. दॅट इज वॉट वी आर आस्किंग. एंड सो वी आर ऑब्जेक्टिंग टू मिनरल ओर ट्रांसपोर्टेशन इन काले, लग्जरी टूरिझम प्रोजेक्ट इन सुर्ला, रिसॉर्ट इन कॉलेन भगवान महावीर, एंड फ्रेश रेल्वे डबल ट्रॅकिंग प्रपोजल अगेन परत वापस आयला. सुप्रीम कोर्टान ते इन्कार केलें. Supreme Court म्हणलें this project will damage the wildlife and we are cancelling NOC. त्यांनी आता परत दुसरी EIA घेवन हांगा परत ते आयल्यात. आमकां मातशें अप्रूव केल्या कित्याक हांगा तेन्ना आमी कितें 40 लाख घातले, आतां आमी 4 कोटी घातल्यात. So only the difference is in the money that they have put. They have said instead of putting that much money, we have now gone to 4 crores or whatever, and we have produced a new report. You please give us approval. So we are approved. We are opposed to all the 4. I will now hand over the floor to Naren from the Kale, who is the Sarpanch from Kale Panchayat. They have also been opposed to Vedanta proposal for loading and unloading of coal in the Mole Wildlife Sanctuary. फाटली काही 2 वर्सां जाले वायल्डलायफा भितर लोडिंग आनी अनलोडिंग हो प्रोजेक्ट चालू केल्लो आनी आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताक आमी रिक्वेस्टी केल्ले तो आमी वायल्ड लायफाच्यान 1-2 किलोमिटर फुडें थंय ऑलरेडी यार्ड एक्जिस्टींग आहा थंय शिफ्ट कर म्हणून.
आणि डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेजेर एक गांवच्या फुल लोकांचो अपोज म्हणून तो यार्ड बंद केल्लो. आतां काही हालचाल चलता थंय यार्ड चालू करपाचो. आमी डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन एक निवेदन करता. आमच्या काली गांवांत तें लोडिंग अनलोडिंग सिजाचें आसा तें 2 किलोमिटर वायल्ड लायफाच्या 2 किलोमिटर थंय यार्ड आसा थंय व्हरचें आनी काली गांवाचेर एक न्याय दिवचो अशें इतलेंच आमी सीएमा कडेन मागूंक सोदता. सुर्ला गांव जो आसा तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो की अख्ख्या गोंयांत तो पर्यावरणीय पर्यटना खातीर नांवारूपाक येयल्लो. कित्याक ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा जे धबधबे 12 जाणांचो धबधबो आसा, मागीर लाडकेचो धबधबो आसा आनी ह्याच गांवांतल्यान म्हणजे फुडें कर्नाटक जे आसा ते कर्नाटक कळसा भांडुरा प्रकल्प आसा तो घेवपाचो आसा. आनी अशा ह्या वाठारांत जो वाठार पर्यावरणीय संवेदनाक्षम आसा, ज्या वाठाराक 1999च्या कायद्यानुसार म्हादय अभयारण्याचो भाग जाल्लो आसा, थंयच ह्या प्रकल्प जो आसा पायकाचो सडो जो आसा त्या सड्याचेर हो प्रकल्प सरकारान घेवपाक मान्यता दिल्लेली आसा. खरी म्हणजे ही राज्य वन्यजीव सल्लागार मंडळ जे आसा हेंच्यांनी वन्यजीवाच्या हिता खातीर पयले प्राधान्य दिवंक जाय. पूण तशें न दिता तेंच्यांनी हांगासर जो प्रकल्प हाडला लक्झरी रिसॉर्ट जे आसा तो हाडून खरें म्हणजे त्या पठाराचोच एक ऐतिहासीक म्हत्व आसलेले पठार आसा. कारण थंयच आमच्या गोंय मुक्ती खातीर संघर्ष करपी स्वातंत्र्य सैनिकांनी लढो दिल्लो. त्याच पठाराचेर आमी जर गेले जाल्यार हेच्या पयलीं कॅमेरा ट्रॅप टायगर जाल्लो आसा परतो परतो. आनी हांगासरूच पिंगळे म्हणून जे कुटुंबी आसा तेंचे जवळ जवळ 4-5 गाय आनी म्हशी जे आसा तांकां वागान ठार केल्लेले आसा. आनी जवळ 5 वर्साच्या कालखंडान 3 मनशांचेर अस्वलान हल्ले केल्लेले आसा. अस्वलांचो अधिवास आसा, वाघांचो अधिवास आसा. त्या वाठारांत आनी अभयारण्याच्या कोर एरिया भितर हो प्रकल्प घेवप पुराय तरेन चुकीचें आसा. हांव सरकारा लागीं विनंती करता की तुमी परत एकदा पुनर्विचार करात. कित्याक नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ आनी स्टेट बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ हेंच्यांनी ताका जी मान्यता दिवपाचे प्रोसेस जो केल्लो आसा तो पुराय तरेन चुकीच्या हेचेर आधारार आसा. आनी त्या शिवाय तेचो आमी पर्यावरणीय मुल्यांकन जे आसा करपाक जाय आसलें ते व्यवस्थीत रित्या केल्लेले ना. आनी तेचे दुश्परिणाम जे आसा म्हणजे आतां मनीस आनी वन्यजीव हांचो जो संघर्श आसा तो इतलो वाडत चल्लेलो आसा की त्याच वाठारांत जवळ जवळ 2 मनशांक लागींच अस्वलान ठार केल्लेले आसा. आनी सरकार म्हाका दिसता की तांकां आणखी लोकांक ठार करपाक जाय अस्वलांनी. जाल्यार अशा प्रकारचे प्रकल्प जर घेत जाल्यार निश्चितपणान अस्वल ही मनशाचेर हल्लो करतली. वाघ जे आसा त्यांचो अधिवास जो आसा तो असुरक्षीत जाल्लो आसा. हेच्या पयलींच 2020 4 वाघांची हत्या जी आसा ह्याच वाठारांत जाल्लेली आसा. तेच्या पयलीं 2009 हत्या जाल्लेली आसा. ह्या संदर्भात कोणाक दोशी जे आसा तांकां अटक जावंक ना. पूण आतां परतो ह्या वाठारांत प्रकल्प हाती घेवन सरकार एकंदर मनशाच्या जिणे कडेन आनी वन्यजीवाच्या जिणे कडेन खेळ खंडोबा करता.